बाबराष्टी आणि बायसूची आणि फिमेल आता म्हणतात लेडीज फर्स्ट सो हांव मागता फिमेल बेस्ट कॉमेडियन हाचे विजय बाबाच्या हातांतल्यान कोण ते जाणा जावन घेवया. Comedy Queen Janet. Yeah, the past is past. ओके सगळ्यांक तुमकां माय मोगाचो नमस्कार. पयसू आतां हो एवॉर्ड म्हाका एक सरप्रायज कसो बाब जॉयन म्हणपा लागलो. हो एवॉर्ड म्हाका लोकांनी वोट करून फावो जालो म्हूण त्या पासून तुमकां सगळ्यांक खाणसान देव बरें करूं म्हणटा. हांव UK आसता खरें पूण तुमी म्हजी काला हो तुमी म्हाका विसरोंक ना. म्हाका तुमी पयलो मोग दिल्लो तसोच आयज पासून म्हाका तुमी तुमच्या काळजांत दवरला म्हणून हांव तुमकां सगळ्यांक म्हज्या भाव भयणांक खाणसानतान देव बरें करूं म्हणटा. आनी हो म्हजो एवॉर्ड हांव तुमकां म्हज्या ऑडियन्सांक जाणटी नेणटी ल्हान भुरगीं आसात तांकां हो म्हजो एवॉर्ड हांव डेडिकेट करता. तशेंच हांव देव बरें करूं म्हणटा बाब जॉयविना कित्याक हे ताणें OTT प्लॅटफॉर्म करून हे एवॉर्ड ताणें तयार केले म्हणून तुमकां सगळ्यांक आनी एक पावटी देव बरें करूं. आनी हे अवॉर्ड्स इश्टानो जॉयविनान थारावंक ना पूण OTT प्लॅटफॉर्माचेर वोटींग करून हे अवॉर्ड्स नॉमिनेट जाल्ले आसा. जॉन डिसिल्वा तियात्र आमकां कित्याक पडना. बाब जॉन डिसिल्वा मागता आनी म्हाका बाब आमकां कित्याक पडना. जॉन डिसिल्वाक अवॉर्ड मेळ्ळा बेस्ट कॉमेडियन आनी तोवूय जाल्यार म्हज्या तियात्रांत आमकां कित्याक पडना. पळोवंक ना हो तियात्र पळोवंक येयात. Award goes to Frampton Bernardo Dessar. हो एवॉर्ड हांवूच घेता कारण फ्रँकटन UK शारांत आसा. Award goes to Benny Di Aldana, Tony Di Ribandar, and Frankie Olivier. जायते अवॉर्ड मेळ्ळे. 2 फावटी ग्लोबल अवॉर्ड मेळ्ळो व्हडल्यांतलो व्हडलो अवॉर्ड. तिसरी फावटी नॉमिनेट जालो सेकंड प्लेसीर आयलो. गोंयचे जितले जे अवॉर्ड आसात ते मेळ्ळे. हो एकूच उरलो तोय मेळ्ळो. हाचे खातीर देवा कारगां म्हजी कांतारां तुमी आयकतात हाचे खातीर तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. जॉयवीन देव बरें करूं. हांव आनी जॉयवीन खूब आदले फ्रेंड. आगोस्तिनान सांगलां आमी चड उलोवची न्हू ताजेर सांगून काबार केला. बट आगोस्तीन तूं कांतार बरें म्हणटा. तो आपली फकाणां करता बट आगोस्तीन आनी सेली कांतारां म्हणूंक लागले आमचेर पेज आयला. परत एक फावट तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. जॉयवीन आख्खे टिमीक देव बरें करूं म्हणटा. म्हाका दिसता हे पयलेच फावटी आनी इन द न्यू वर्ल्ड आनी न्यू जनरेशन सगळे चेंज जायत आहा. एवरीथींग कम्स ऑन द सोशल मिडिया आनी हे जो तर तियात्र और ऑल दीज ओल्ड सॉंग्स आदली कातारां आसूं नई कातारां आसूं जो तर सगळे लोकां कडेन पावपाक जाय
जाल्यार सबस्क्राईब करून हो नेटफ्लिक्स वा आनी कितें आहा आमचे कितलेशेच चॅनल्स आमी पळयता आमच्या टीव्हीचेर. हे एक बरो प्लॅटफॉर्म तुमचे सगळ्यांनी तुम्ही घडोवन हाडलेलो आहा. आनी बाब विजय सरदेसाय तुमकां सदांच सपोर्ट करता. सावथाकसून नॉर्थाकसून म्हाजो सपोर्ट सदांच आहा. फ्रांसीस दर तुवें म्हाका सांगलेलें की तूं हिंगासर पावपाक जाय. हांवें म्हटलें हांव फुडें गोंया भायर वचपाक आहा. तो म्हणलो तूं ट्राय कर. म्हाजें फाल्यां जालें वचपाचें. तो आयज हांव म्हटलें हांव 100% येतलो की म्हाजो सपोर्ट तियात्राक आसूं कोंकणी रोमी लिपीक आसूं सदांच आसतलो. एंड वी वील फायट टू गेट द रायट्स. आनी जें कितें जावपाक जाय गोंयांत आनी गोंयकारपण जें उलयता तें सांबाळपा खातीर जे कितले आमचे वटेनसून आमचो हेल्प आसतलो. माय वायफ एज अ MLA ऑफ शोलीम कॉन्स्टिट्युएन्सी आय एम देर इन कलामत कॉन्स्टिट्युएन्सी. बाकीचे सगळे लायक मायंडेड MLAs आसूं गोंय सांबाळपी आमदार आसूं बाकीचे सगळे स्पेशली आमची कोंकणी भास आनी तितून भितर हे तियात्र कोंकणी रोमी लिपीन बरयल्ले सगळे तियात्र आनी बाकीचे सगळे कातरांय दिस ओल्ड सॉंग्स एंड द न्यू कंपोजिशन आहा ओल्ड हितून ही सगळी आमी कांयच सांबाळून दवरपाक जाय आनी फुडें व्हरपाक जाय. जनरेशन नेक्स्टाक दिवपाक जाय. जे आदी कातरां आसली इतली वर्सांची पयली कातरां म्हाका उगडास येता. म्हाजी मामी आयज पासून ती खूब फाटी एकली आसतना हांव वचत जाल्यार तिचे कडेन बसत जाल्यार ती स्टार्ट करता कोंकणी कातरां म्हणूंक जाय म्हणटा आदली. सो ती आजुनूय पासून ती कोंकणी बोयराची कातरां ती जाणा बाय हार्ट जाणा आनी ती शी सिंग्स. आनी म्हाका दिसता ही आमचे न्यू जनरेशनाक कळपाक जाय कोण आसले पळय ते आदले आमचे सिंगर्स, कोण कंपोजर, कोण रायटर्स. आनी त्या खातीर ही जनरेशन नेक्स्टाक दिवपा खातीर जे तुमी काम फुडें हाडला तेका सपोर्ट आमचो सदांच आसतलो. बाब विजयाचो म्हाजो आनी लायक मायंडेड लोकांचो सपोर्ट, पॉलिटिशियनाचो सपोर्ट, जो कितें आमचे वाटेनसून जाय तुमकां 100% वी वील सपोर्ट यू. थँक्यू व्हेरी मच. गॉड ब्लेस. Beatriz Bona, ai socorro poia robota maca. Tu come de anda todo zai do koi kando robota tuka. Tu boro pati boro puro biscullo robota tega. Anga poita tumina tu zanga tami. Lască dulce moga, slova i polom dolci, iuda mogarita, unti tuci kitlida, unki ti poishi zorla, apruban tu in zorla ai zatia sonsara, subita in pi sonsara sonsara, uc jogonti sheda patsvica. Sorrida, io cadi un tunno a tua
गोंधळात रमवणे तिचे गोंधळात रोटायचे हिचे आणि तू अख्ख्या संसाराचे तुझ्या